विशयाचेर पोटतिडकीन विधानसभेन आनी विधानसभेच्या भायर आपले कोणाचोच म्हणजे सडेतोड उलोवपाचे तांचे हें आसा. ते भायर जित भाई आमचे ह्या पंचायतीचे उपाध्यक्ष उपसरपंच मॅडम तारा हडफडकर, तशेंच म्हजे इश्ट बाब गडेकर श्री उमेश गडेकर सरपंच मोर्जी, हांगा डेप्टी कलेक्टर आसतले मामलेदार प्रशांत बाब, हांगा बाकीचे सगळे पंचायत सदस्य आनीक म्हजे OST बाब हिमांशू पाटणेकर, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पोलीस ऑफिसर, सगळे सरकारी अधिकारी आनीक हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ पंचायत सदस्य, म्हगेलो भाव भयणी. हो जो उपक्रम आसा एक नाविन्यपूर्ण असो उपक्रम. हो संपूर्ण देशांत भितरय असो कांय ना की मंत्री तुमच्या दारी जनता दरबार अशें आसतात, पण पंचायत चलो अभियान हें एक नवें अभियान काडिल्लें आसा, जाणे करून पंचायतीच्या मेंबरांचे आनी त्या पंचायतींतल्या ग्रामस्थांतले प्रश्न हे प्रामुख्यान सोडोवपा खातीर मंत्री येता. मंत्री फक्त त्या आपल्या खात्याचेच न्हय तर वेगळे प्रश्न घेता आनी मंत्री आयले नंतर त्या आमदाराक एक स्फूर्ती मेळटा, एक चालना मेळटा. मंत्री येवन गेलो, प्रश्न उपस्थित जाले, लोकांक फ्रिडम मेळ्ळें आनी ताजे नंतर आमचे आमदार त्या भागांतले ते ताचो पाठपुरावो करता. सरकार हें कशें आसा, पारदर्शक सरकार आसा. जी दारोलकर आमच्या पक्षाचे कार्यकर्ते न्हय आनी पक्षाचे आमदारय न्हय, पण तरी आसतना जी दारोलकराच्या तो MPP आसल्यार पसून किंवा तो आनी खंयच्याय पार्टीचो काँग्रेसीचो पसून आसलो तर जाय जाल्यार आमचे मंत्री त्या पंचायतीन वतात, तांकां कोऑर्डिनेट करतात आनी तातूंतल्यान विकास सादपाचो प्रश्न सोडोवपाचो प्रयत्न करतात. आनी तुमचो आमदार आसा तो एखादे वेळी ताका बरी कला आसा की खंयच्या मंत्र्या कडेन किंवा खंयच्या आमदारा कडेन खंयच्या अधिकाऱ्या कडेन सौम्य भाशेन उलोवप, कडक भाशेन उलोवप, हे सगळी कला ताका खबर आसा आनी काम कशें करून घेवप, कोऑर्डिनेशन कशें करप आनी आपले कनेक्ट कशें वाडोवप, हातूंत भितर खूब बऱ्या प्रमाणान काम आसा. हांव राजकारणांत म्हाका दिसता हांव राजकारणांत खूब वर्सां आसा, 32 वर्सां जालीं. 1992 हांव पंच सरपंच जिल्हा पंचायत, ताजे नंतर आमदार, मागीर डेप्टी स्पिकर आनी आयज